मुख्यमंत्री पदाचो दावो आता करप योग्य न्हय, योग्य वेळार योग्य ती भूमिका घेवप आसता. येता त्यो वेंचणुको जावपाक जाय, मागीरच मुख्यमंत्री पदाचेर उलोवप जावचें अशें भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी सांगलां. तशेंच जुवारी पुला खातीर लोकांच्यो कागाळी सुटाव्यो करतले अशी माहिती तांणी मुखार दिल्या. आरडीएसको खातीर पणजेच्यान संजय मनोली. विलिंगकार हो एक मनीस लोकांच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना पर्संटेज डिक्लेर जाली तेन्ना म्हजी 26% म्हाका माध्यमांतल्यान म्हाका वेटेज मेळिल्ली. मुखार आनी ती वाडटा काय देंवता हें म्हजे पेक्षा तुमकां चड खबर आसा. त्या खातीर त्या वेळार योग्य वेळार तुमीच सुतवाच करचें अशें कोण कोण म्हटलें म्हणून जालना. 21 आयले नंतर पक्षान एक तर भारतीय जनता पक्षान म्हजें नेतृत्व एक्सेप्ट करपाक जाय, ना जाल्यार आमी आमचें 21 निवडून हाडपाक जाय मुख्यमंत्री जावपाक. सो एट दीस स्टेज इज इट पॉसिबल? नो, आन्सर इज नो. सो आनी तेंचें पॉसिबल ते सगळे हाज्या कारणान तुमकां एका अर्थान आसता राजकारणान ज्या वेळार जी परिस्थिती येता त्या त्या परिस्थितीक सामोरे वचप हे राजकारणाचे तत्व. इफ आट तुमचो फॉर्म्युला आसलो की बीजेपी MGP विल टेक अ लीड इन युअर BJP MGP अलायन्स कंबायन, वॉट इट वील बी? तुम्ही म्हणटाले की आमचो CM जावचो अशें कितें आसतलें, पण इट डिपेंड्स ऑन तुमची कोणाची सिटां. मुख्यमंत्री पदाचेर आतां कांयच उलयना, हो वेळ आहे. आमकां मुखार इलेक्शन आसा, ती इलेक्शनां सक्सेस जाले नंतर मुख्यमंत्री पदाचेर दावो करप किंवा उलोवप. पण तुमची सिटां चड येयली जाल्यार तुमी आसतले. एक लक्षात दवरा, ह्यातून पॉलिटिक्सांत जर तर हेका अर्थ ना. नरेशाचेर मडकयकर MGP नेता म्हणटा पळय तेजेर मातशें तुमचे मडकयकराचे हांव आत्तां कांय सांगूंक शकना, पूण नरेश सावळ हो फाटले फावटी 2012 निवडणुकेंत म्हजो पाठिंबो आनी मोगो पक्षाचो पाठिंबो ताका आशिल्लो. 2012 निवडणुकेक ताज्या खातीर आमच्या लोकांनी भरपूर काम केलां. कॉमन कार्यकर्ते नरेश सावळाच्या पक्षांत व्यक्तिगत आनी प्लस मोगो पक्षांत आसा. लोकांचे थंयचें मत आसा की नरेश सावळान मोगो पक्षांत जेवण जावचें, योग्य वेळार योग्य ते निर्णय मोगो पक्षांत घेतले. परत दुसरे पक्षांनी जे आपले उमेदवार चूज केल्यात ते जवळजवळ 3 ते 4 पक्ष भोविल्ले आसा, आनी अशा वेळार दुसरे पक्षांनी नरेश सावळा विशीं उलयता आसतना योग्य वेळार योग्य निर्णय घेवचो अशें म्हाका दिसता. मडकयकराचें कितें जालें? मडकयकराचें हांव आत्तां कांय सांगूंक शकना. पूण इंट्रेस्ट दाखयल्लो, ताणें इंट्रेस्ट दाखयलाच, त्या बद्दल दुमत ना. ते योग्य वेळार तो निर्णय घेतलो, कारण तोय BJP काँग्रेसीत आसा. काँग्रेसीत आशिल्ले मनीस दुसऱ्या पक्षांत येवन ताजेर आमी चड उलोवंक शकना. फायनली तुमी 14 उरतले सिटांचेर मागपाक तुमचे युती जाले उपाय फुडें? आमी 14 वयल्यान चालू करतले. जुवारी ब्रिजाक लागून आक्षी कडेन लोकांचे कितें प्रॉब्लेम जाले? जुवारी ब्रिजाक लागून आक्षीक जो प्रॉब्लेम जाला तो सगळो मायनर आसा. सादारण 1,30,000 स्क्वेर मिटर जमीन आमकां एक्वायर करपाक जाय. त्या हातूंत काही जर मायनर प्रॉब्लेम्स आसात जाल्यार आमी तांकां एक तर घरां आमी कोणाली वता तांकां आमी घरां बांदून दिवपाचें ठरयलां. बरे पयशे आतां आमी वेर्णा सारक्या भागांत 12,000 रुपया पर स्क्वेर मिटर रेट दिला, तो तांकां मान्य आसा जाल्यार तसो रेट आमी तांकां दितले. तेंचो एक हें आसलेलो की तुमी गोवमेंटान तांकां कांयच सांगना कशें कितें वयता, प्लॅन कितें आसा, घरां खंयचे वयतले कांयच सांगना म्हणून ताचें पयलें नोटिफिकेशन काडलें म्हणून, हेजें तुमचें म्हणणें कितें आसा? तें नोटिफिकेशन हें गोवर्मेंटाचें काम. कोणाक कितें सांगपाक जाय, कितें करपाक जाय हें तांणी येवन आमचे कडेन मांडपाचें. तांचें जर नुकसान आसा गव्हर्मेंट भरून दिवपाक तयार आसा.